तुमकां खबर आसतलें गोवा मायल्साच्या टायमाचेर तुमच्या वांगडा आसलो, आजुनूय ताका अपोजूच करता. पूण खंय तरी गव्हर्मेंट लेवलीचेर पयलीं त्याच्या पयलीं तेंच्यांनी हे कायदो हाडल्या कारणान आमच्या हातीन तितली पावर ना. पूण आजून सांगता तुमकां बाकीच्या कोस्टल बेल्टाक वचा आनी हांगाच्या कोस्टल बेल्टाक गोवा मायल्साक कितले येतात आनी कितले येना. दुसरें जेन्ना जेन्ना हांव आजून सांगता तुमकां परत परत सांगता सर, गोवा मायल्स जेन्ना हे पिकअपाक येता तेन्ना म्हाका फोन मारा नाजाल्यार कोणाक एकट्याक फोन मारा. म्हाका म्हाज्या टॅक्सीकार भावांक कसलो त्रास जावंक नाका, हें पयलीं पासून ते आयज मेरेन हेच्या फुडें आसता, हें क्लियर दवरा. सो आतां म्हापशेकारान म्हटलें पयलीं तें क्लियर करता. जेन्ना हांवें पयली मिटींग केली तुमी धारगळे ऑफिसान येयले आनी तेन्ना तुमचे सगळ्यांचे ग्रिव्हन्सीस आयकले कितें इश्यूज आहा ते. मेजर आसलेलो तो मिटराचो, कॅरियराचो आनी एमबेज. एमबेज तो परमनंट पयलीं पासून ना. आतां तुमचें जेन्ना आयकलें तेन्ना आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन हांव उलयलो की मेजर इशू हो टॅक्सीकारांचो आनी एवरी टायम हांव तेजे कडेन डिस्कस करतना आमी हे इश्यूज डिस्कस करतना टॅक्सी हो म्हाजो फर्स्ट पॉयंट आसता. आनी हांव सदांच सांगता पळय आमच्या वांगडा आमचे लोकल स्थानीक ते आनी तेचेर तेंची पिढी पिढी पोट भरता आनी आयज आमकां तांकां खंय तरी बॅलन्स करून हँडल एडजस्ट करपाक जाय. सो तो वे आवट काडपा खातीर आमचे मिटिंग्सूय जाले. एसेंब्ली चलता आसतना कोस्टल कडेन आमदारांक घेवन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बसलो, सोल्युशनां विचारलीं, पूण वेगळे वेगळे सोल्युशन येवंक लागले. पूण जेन्ना हांव तेचे कडेन डिस्कस करतालो तेन्ना तेंच्यांनी सोल्युशन अशें सांगलें की खंय तरी आमी बॅलन्स करपाचो प्रयत्न करया म्हणून. आनी ते इमिजिएटली तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान मिटिंगूय आपोवन तांकां कामूय सुरवात केला. आतां म्हापशेकारान म्हटल्यार सांगलां आजुनूय जायना म्हणून. जेन्ना कायदो फॉर्म करता खंयच्या डिपार्टमेंटाचो ताका टायम लागता, तो इमिजिएटली आतां उलयल्यार जायना. पूण तुमकां 100% एश्युअर करता की कॅरियर हे कंपल्सरी जाता, हे आयज एश्युअर करता तुमकां. दुसरें तुमचे मिटराचे ते उलोवणी चालू आसा. तिसरें आहा ते इक्वल रेट्स. आमचे ऑनरेबल चीफ क्लियरली सांगला इक्वल रेट्स खंय तरी हाडपाची गरज आहा. आनी ह्या मताचो आमी आसा ते इक्वल रेट्स कित्याक जाय. आयज for example Goa Miles, Goa Miles घेता कितली 1200 रुपया थंय पणजे वचपाक, जाल्यार आमचे जर 2000 घेता जाल्यार ते खंय तरी हांव अंदाजान सांगता खंय तरी बॅलन्स करपाक जाय, प्रयत्न करपाचो. म्हणजे म्हाजें इतलें हें आसलें की तुमचो रिटर्न येवपाचो फेर म्हणजे एमटी येता ते खंय तरी तुमचे पेट्रोलाचे मेंटेनन्स वा ड्रायव्हराचे हे कॅल्क्युलेट करून कितें तरी करपाची गरज आहा. आनी ते इक्वल रेट आनी इक्वल रेट ह्यो जाता. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रॉमीस केल्लें आहा, हेचेर कामूय चालू आहा, कॅरियरूय घालता, हें जातलें 100% जातलें. हेचेर गोवा मायल्स मारला. आतां आमी ते खंय तरी डायजस्ट करून घेतला, पूण थंय तरी पूण आमकां दुखता हें आमूय जाणा. पूण ओला उबर येत जाल्यार म्हाका दिसता भायल्या एग्रिगेटरांक आमी सपोर्ट करतात, म्हणजे भायले लोक येवन जोडटले आमचे. पूण ते करता आसतना तांकां जर ना, तांकां जर नाका जाल्यार आमकां खंय तरी सगळें आमकां सोल्युशन काडपाची गरज आहा, खंय तरी मदीं येवपाची गरज आहा. आयज अशें जावचें ना की आमकां ओला उबर नाका. हांव मताचो हांवें क्लियरली सांगलें, हांवें क्लियरली स्टेटमेंट केलां, क्लियर सांगलां ओला उबर हांव ओपोज म्हणून म्हाजें ओपोज. तुमचे टॅक्सी युनियन दुसरे खंयचे न्यू जाला नॉर्थ सावथ ते म्हाजे कडेन येयलेले, म्हाज्या ऑफिसान मेळ्ळे बरोबर, तांकां तेंच्यांनी सांगलां आमकां एप बेज नाका म्हणून. परत पयलींचे एसोसिएशन आहा तेंच्यांनी टेलिफोनीक म्हाका हें केलें, विचारलें आनी सांगलां एकदां हें जालें जाल्यार स्थानिकांचो धंदो वयतलो. हांव इतलेंच हांव सुद्दां सगळ्यांक म्हाजे कार्यकर्ते आहात ते सगळे टॅक्सीकार आहात आनी जे डिफिकल्टीज टॅक्सीकारांचे आहात, काल राती सुद्दां म्हाज्या वांगडा सगळे थोडे आमचे टॅक्सीकार बसलेले विचारताले कितें करतलो तूं, कितें कितें जातलें, आमकां न्याय कसो मेळटलो. कित्याक म्हाज्या चडशी भोंवतणी जे आसा तितके टॅक्सीकारूच आहा म्हणून म्हाका तुमचे डिफिकल्टीज खबर आहा, म्हणून हांव प्रत्येक प्रयत्न करता. म्हाजे कडेन फूल पावर आसली जाल्यार हांव आयज ऑन the spot त्याच दिसा तुमकां फूल न्याय दितलो. पूण काही गोष्टी आहात ते आमकां वयर वयर पावोवचे पडटा, रिक्वेस्ट करचे पडटा. कित्याक यंगस्टर्स येतात नाजाल्यार भायले येतात ते आमी स्टॉप करपाचो 100% प्रयत्न करतले, हे आमकां नाका. आनी ह्या विशयाचेर हांव फूल तुमच्या वाटेन म्हणजे एंटायर कोस्टल कडेन टॅक्सीकार भाव आहा तेंच्या वाटेन हांव ओपनली रावतलो. म्हणून आयज मिडियाच्या हेचेर तेंच्या फुड्यान सुद्दां हांव क्लियरली आहा म्हज्या एकाच स्टँडाचेर एप भायले एग्रिगेटर आहा, भायले एग्रिगेटर हांव क्लियर सांगता, भायले एग्रिगेटर हेंच्यांनी हांगा येवन स्थानिकाचो आमच्या टॅक्सीकारांचो धंदो काबार करचो. जो भुरगो आपूण टॅक्सी ड्रायव्हर स्वता म्हणून जो जोडटा तेजेर खंय तरी तांकां एक तांकां अशें दिसतात की आमचे लोक आमचे जे भुरगे आसा पळय ते सुबेज जोडटात. तेच्या खातीर तेंच्यांनी एक प्रायवेट जी कॉपरेटीव हें आसा कंपनी आसा त्या कंपनीक ते इनवॉल्व करपाक सोदतात. ते एक्चुली चुकीचें, कारण म्हाजें वैयक्तीक मत आसा सरपंच आसल्या कारणान की जे आमचे ट्युरिजम इंडस्ट्री गोंयांत चलता ती गोंयांत ट्युरिजम इंडस्ट्री वाडोवपाक जर कोण ब्रँड एम्बेसेडर आसात जाल्यार ते टॅक्सी ड्रायव्हर आसात. कारण आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हरांनी हेच्या पयलीं जेन्ना ट्युरिस्ट येताले, आतां अमावंट ऑफ ट्युरिस्ट खूब रिजना खातीर कमी जाला. हांव आयकतालो त्या दिसा खुबश्या मिनिस्टरांचे स्टेटमेंट, ते म्हणटात की ना हॉटेलाच्या सगळ्या विजिटींग बुकांचेर टॅक्सी बद्दल बरयलेलें आसा. पूण म्हाका एक कळना की त्याच हॉटेलांनी जी भुरगीं कामाक आसता ती कमिशन सांगतात. जर तुमी विचारशात जाल्यार म्हाजो एक्सपिरियन्स की चडश्या हॉटेलांत जे भुरगे कामाक आसतात पळय ते टॅक्सी आमच्या भावा फाटल्यान तेंचें कमिशन एक्स्ट्रा आसता, तें खंय तरी बंद जावपाक जाय. कारण जेन्ना हॉटेलाचो चार्ट येता, सरकारान आतां म्हणटा तुमी डिजिटल जाता सगळ्या गोश्टी, जर डिजिटल जाता जाल्यार तो चार्ट आमी आमची जी स्टँडां आसात तेंच्यांनी हॉटेलांनी चार्ट दिला, जर सरकाराक तो मान्य ना जाल्यार सरकारान आपूण मिनिस्टरान ऑनरेबल जो मिनिस्टर आसा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तेंच्यांनी एक गॅजेट काडचें आनी त्या गॅजेट सगल्या हॉटेलांनी प्रोवायड करचें. कारण ट्युरिजम इंडस्ट्री खंयच्या तरी एकल्या खातीर खंयच कमी जावंक ना. आयज जर ट्युरिजम इंडस्ट्री कमी जाल्या जाल्यार सरकाराची खुबशे गजाली आसात, आमचे विजा इश्यू आसत जावं बाकीचे आनी जे आमचे गार्बेज इश्यू आसत, हे खुबशे गजाली आसात तेज्या खातीर ट्युरिजम हे खंय तरी एक डायवर्ट इश्यू करून आमच्या लोकल टॅक्सी ड्रायव्हरांचेर तो इश्यू घालपाची गरज ना. कारण जेन्ना लोकल टॅक्सी ड्रायव्हर आमचें काम करतात, भुरगे स्वताच्या मेहनतीन काम करतात. आयज तकत जी संस्कृती आसा अतिथी देवो भव तेजी आमी जपन करतात, कारण आमचे जे भुरगे आसात पळय ते अतिथी देवो भवना प्रमाणेच काम करतात. आयज तकत अशी खंयच्याच ट्युरिस्टाची कंप्लेन आसूं शकना जी लोकल टॅक्सी ड्रायव्हरान तुमकां सतायला. आं मे बी गोवा मायल्स आनी लोकल टॅक्सी ड्रायव्हराचे इश्यू जाता, कारण केन्ना आपल्या पोटार जेन्ना येता तेन्ना खंयचोय भुरगो साहजीक आसा की तेंच्या वांगडा ही झगडी जातली, कारण ते ट्युरिस्टाक त्रास करपाक वचना. जेणी तेणी चिंतपाक जाय जेन्ना आख्खो दीसभर एक टॅक्सी ड्रायव्हर जेन्ना स्टँडा भायर बसता आनी एक कोण तरी दुसरो येता खंयसून तरी आनी तो घेवन वयता, तेका बाबड्याक आख्खो दीस बसोन थंय कितें तरी गावपाक जाय. जे एकूच फ्रूट गावता तेच जर दुसरो घेवन गेलो जाल्यार तेजो कांय अर्थ ना. सो हांव तुमच्या माध्यमांतसून सरकारा कडेन मागता कितें एक खंयचो तरी एग्रिगेटर हाडून प्रायवेट कंपनीक हांगा तेंचेर बाबड्यांचेर जे भुरगे 20-25 वर्सां जे भुरगे काम करतात, जेन्ना शिकोवन जेन्ना भुरगे आमचे स्वताहून जे काम करतात, कारण आमच्या गोंयच्या सीएमाचो एक म्हणणें आसा स्वयंपूर्ण गोंय. स्वयंपूर्ण गोंय जातलें जाल्यार जेन्ना लोकल भुरगे आसतात तांकां जर तुमी प्रोत्साहीत करीत जाल्यारूच जातलें. जर लोकल टॅक्सी ड्रायव्हरांक तुमी आतां डिमोट करपाचो प्रयत्न केला जाल्यार स्वयंपूर्ण गोंय जावन करपाचें कितें आसा. जर डिजिटल गोंय डिजिटल इंडिया म्हणटा ह्या गोश्टीचेर खंय तरी आमच्या लोकांक जेन्ना वयर काडटले तेन्नाच आमी डिजिटल जातले. जे इकॉनॉमीक वायज खंयची तरी एक कंपनी येतली आनी ताका जर तुमी वयर काडपाक करतात जाल्यार आमचो मोरजे गांवचो एज अ सरपंच हांव तेंच्या वांगडा सदांच आसतलो आनी सदांच तेंच्या सपोर्टाक आसतलो. कारण एग्रिगेटर ते सदांच आनी एक गजाल क्लियर करूंक सोदता, ते म्हणटा की हायकोर्टाचे इश्यू आसात, हायकोर्टाचे इश्यू आसतात पळय, हायकोर्टाचे इश्यू जे आसात पळय तेजेर तेंच्यांनी बऱ्या पद्दतीन टॅकल केला. तेंच्यांनी मिटर सांगलो, मिटर घातलो. आयज मिटर तेंचो चलना, मिटरान रेटूय मारिना. आयज तेंचे असोसिएशन आसा ते हायकोर्टाक सांगपाचो प्रयत्न करता, वेरियस मिनिस्टराक सांगपाचो प्रयत्न करता, पूण तेंची दखल घेयना. कारण मिटर जेन्ना घालपाक लायलो तेन्ना 11,000 तेंच्यांनी बाबड्यांनी मिटर घातलो. आयज त्या मिटरानूय कोण भाडी मारिना, कारण मिटरान ट्युरिस्टाकूच तें परवडना. हांगासरल्यान जर एअरपोर्ट वयतलो जाल्यार 2,800 रुपया जाता, ते जेन्युअन 2,000 रेटी मारता. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.